हाय फ्रेंड्स, अंतुश ब्रागांजा. कितें सांगू, आमच्या गोंयांत पळय इतले मायग्रंट भरल्या न्हू. चडशे मायग्रंट आमचे गोंयकार सारके उणे आहा रे. 20% आमचे गोंयकार उरल्या. सगळे गेले लंडनाक, पोर्चुगलाक, अमेरिकाक आनी दुबय सगळे गेले. भरल्या फकत 80% मायग्रंट आमच्या गोंयांत. आनी कितें करता आमचे गोंयकार? लंडनाक काम करता न्हू, आनी घरा येता गोंयांत आनी पोन्नी घरां आहा ती मोडटा मरे आनी सारखे पॉश बंगले काडटा कॉन्क्रिटाचे. ग्राउंड+1, ग्राउंड+2 सारखी भरपूर जोडून येयल्या न्हू लंडनाक. भरपूर पॉश पोन्नी ओल्ड घरां मोडून बंगले बांदता. फूल पॉश फर्निचर्स. पूण कितें रावंक नशीब ना. इतलो देस्पेस करता तुवें जोडून हाडून पोन्ने घर मोडून सारखे पॉश बंगलो करता, पूण नशीब ना रावपाक. हाली 1 म्हयनो रावता. 1 म्हयनो रावन गेले पत्ते लंडनाक म्हणजे कामार. परवत एका वर्सान येता आनी 1 म्हयनो भर रावता, परवत गेले. नशीब ना इतलें करून रावपाक. आनी एक पावट ते लंडनाक गेलेले परवत येयना. म्हाका दिसना ते येतले म्हणजे तेंची भुरगीं ते थिंगाच सेटल जातली. कित्याक हांवें ऐकल्यार विचारले आतां ती आसोसोर येतली म्हणटा. आनी तुमी मेल्या उपरांत तुमची भुरगीं ती म्हाका सांगता, ती भुरगीं म्हणटा तेंका फॉरेनर कोणी काजार जावंक शकता, थिंगा सेटल जावंक शकता. हांवें म्हणलें तेंका खबर पासून तुमी मेल्या उपरांत तेंका खबर पासून वचची ना आपणाचे बाबा मामी डॅडीची प्रॉपर्टी आहा, घर आहा म्हणून. ते म्हणले खंयचोय मायग्रंट हांव वयतलो कित्याक तेंका खबर पासून वचची ना थिंगा सेटल जाल्यार. सारकें बाबा म्हणलें. आनी कितें म्हणटलो अशें लायफ जालां आमच्या गोंयकारांचें. आनी एक दीस सगळे मायग्रंट भरतले आनी गोंयकार भायर पडटले. गोंयकार फकत भायर सेटल जातले, तेंची भुरगीं तशी. बरें, आतां दुसरी गोंयान बिझनेस पळय आनी सगळे मायग्रंटांनी कॅप्चर केला, सगळे बिझनेस. आनी आमच्या थोड्या बिझनेसमॅनांनी कितें केलां, मायग्रंटांक चलोवपाक दिलां आनी आपूण घरा कडेन सुसेगाद बसून म्हयन्याक आपणाक मुगे पयशे दी अशें. टेन्शन ना, सुसेगाद घरा न्हिदता, मायग्रंटांक चलोवपाक दिता, इतले पयशे दी म्हयन्याक, पुरो. हार्डवर्क करपाचें सोडलें गोंयकारांनी. बरें, आतां फार्मासी घातल्या सगळे. दुसरी बिझनेसां कॅप्चर केल्या बरी आहा रे. फार्मासी घातल्या आनी फार्मासीक ते कितें आहा, डिप्लोमा करता मरे फार्मासी आनी येता आनी फार्मासी घालता हिंगा. म्हणजे बँक लोन दिता न्हू, काडटा हें करता. पयर हांव तसोच मरे. आनी कितें करता, गोंयकारांची नांवां दिता रे. कित्याक नांव घातलें म्हणून तुका गोंयकाराची फार्मासी अशें म्हाका जालां. एक फार्मासी आहा मरे, हांवें नांव पळयलें फ्लोरा म्हणून फार्मासी. हांव भितर गेलो रे. आनी भितर वच जाल्यार सगळे अंडा गुंडा तांडा पाणी. गोंयकार एकलो पासून ना, सगळे ते. पूण नांव दिलां फ्लोरा म्हणून कित्याक अशें दिसता रे गोंयकाराची म्हणून. कितें ब्रेन बरें तेंचो. आनी एक फार्मासी नॅशनल म्हणून. नॅशनल म्हणजे दिसता न्हू गोंयकाराची कोणाची आसतली म्हणून. थिंगाय भितर वच जाल्यार सगळे तेंचेच मनीस, 3 जाण तेंचेच भायले. ते घालता बिझनेसां, फार्मासी घालता, दुसरे बिझनेस घालता आनी तेंच्या मनशांक कामां काडटा. गोंयकारांक काम ना. ते आपणाचेच कोण फॅमिली काजन आनी कोण हे चुलतो पुलतो तेंका हाडटा आनी वचता तेंच्या कामार. असलें जालां. आनी गोंयकारांची नांवां दिता बिझनेसाक आनी गोंयकारांक पिशान काडटा. गोंयकारांचे ते गोंयकारांची म्हणून भितर वच जाल्यार सगळे अंडा गुंडा तांडा पाणी. बरें, इतलेंच न्हू. आतां दोतोरांचेय तुमकां सांगता. आतां डॉक्टर पळय तुमकां मेडिसीन प्रिस्क्रायब करता न्हू, ते पासून तेंचे मायग्रंटांच्या नांवांचे मेडिसीन. आतां हे क्वेश्चन ते तुमकां सांगूंक नको. कित्याक फाटीं हांव डॉक्टरा कडेन गेलो, सिनियर डॉक्टरा कडेन. तेणें म्हाका एक टॅबलेट दिली. नांव कितें जाणा, उडाप्पा 5. आतां हुंयचो उडाप्पा काय दाखयता तुमकां, पळया. पयलें मरे. बरें, आनी एक टॅबलेट दिली, तेजें नांव कितें, सिंडोप्पा. आतां हुंयचो मायग्रंट सिंडोप्पा उडाप्पा. पळय हांव दाखयता. बरें, आनीक म्हाका मातशें फरपता म्हणून हांव दोतोराक सांगलें. दोतोरान तूप दिलो, केटोबा. खंयचो केटोबा दाखयता पळया. बरें,
आनी एक मात गोंयकाराच्या नांवाची दिली हा. गोंयकाराचे दुसरे आनी एक टॅबलेट दिली, रोजुवाज 10 रोजुवाज एक गोंयकाराच्या नांवाचे दिले मेडिसिन दाखयता. पहिले मारे मेडिसिना पासून मायग्रंटच्या नांवाची काढल्या दोतोर ते मायग्रंटच्या नांवाची दिता, फार्मासी तेंच्योच आणि मेडिसिना दिता तेय तेंच्याच नांवाची. कोण उडाप्पा, सिंडोप्पा, केटोबा असली कितें म्हणून सांगू. ओके फ्रेंड्स, थँक्यू फॉर वॉचिंग, टेक केअर अँड गॉड ब्लेस यू.